आयच्यान जवळ एक 60 वर्सां पयलीं जेन्ना आमचे आजन श्री मधुकर श्रीधर लोटलीकरान हे दुकान चालू केल्लें तांकां कस्टमरा कडल्यान खुबदां हो एक प्रश्न विचारप जातालो की भांगर घेवपाचो सगळ्यान बरो टायम केन्ना, रेट सगळ्यान बरी केन्ना आसता. आतां तर दर खूब वाडिल्ली आसा. तुमकां सांगूं सोदतात तेन्ना दर आसली 70 रुपया 10 ग्राम. त्या उतराक आमच्या आजाचे सतत म्हणप आसतालें की तुमी आतां चिंतला न्ही, तुमी आतांच घेवन सोडा, मागीर फुडें खबर ना दर खंय पावतली ती. ते थोड्या लोकांनी आयकलें, थोड्या लोकांनी आयकुना. जे कोणें आयकलें ते आज फायद्यान आसात. तेजे उपरांत तेजे नेक्स्ट जनरेशन म्हणजे आमची मम्मीन जेन्ना हे बिझनस टेक ओवर केलो तेन्नाय सुद्दां कस्टमराचो सेम प्रश्न आनी सेम उत्तर. तेन्ना दर आसली 4700 रुपया 10 ग्राम. ते बी थोड्या लोकांनी आयकलें, थोड्या लोकांनी आयकुना. जे कोणें आयकलें ते आज फायद्यान आसात. आज दर जवळ 1,12,000 जाल्ली आसा. अजुनूय आमकां सेम प्रश्न येतात आनी आमी सेम उत्तर दितात की तुमच्या मनान आज घेवपाचें आयलां, आजूच घेवन सोडात, फाल्यां दर खबर ना कितें जातली ती. सो तुमी कितें करतले आमकां कमेंटान सांगात.